काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया, दैवी काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने देवान धाडला ते वर्ते देणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने तुजी तावन वळता मोग बुकसाणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने देवान धाडला ते वर्ते देणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने तुजी तावन वळता मोग बुकसाणे. बेतलेमान जल्माल्या गरीब देवा, माट्यांत तुवें जाल्ल्या राया, कुर्सार मेल्ल्या अमर राजा, उंड्यांत गुपी जीवन धन्या. बेतलेमान जल्माल्या गरीब देवा, माट्यांत तुवें जाल्ल्या राया, कुर्सार मेल्ल्या अमर राजा, उंड्यांत गुपी जीवन धन्या. दैवी काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने देवान धाडला ते वर्ते देणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने तुजी तावन वळता मोग बुकसाणे. कुर्सार मेलोय तूं रगत वाळोवन, वेग मारताय पातक्यांक कारोवन. सुटका दिली सांकली तुटोवन, कुरपा धाडताय सेरकी तावून. कुर्सार मेलोय तूं रगत वाळोवन, वेग मारताय पातक्यांक कारोवन. सुटका दिली सांकली तुटोवन, कुरपा धाडताय सेरकी तावून. दैवी काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया. दैवी काकुळतीक आमी वंदन करया, दैवी काकुळतीक नमन करया, दैवी काकुळतीक आमी अर्घ्य दिवया, दैवी काकुळतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने देवान धाडला ते वर्ते देणे. जेजू तूं सोडवणदार काकुळतीचे रूपने तुजी तावन वळता मोग बुकसाणे.
सडवणदार काकुळतीचे रूपणे देवान धाडला दे वर्ते देणे जेजू तू सडवणदार काकुळतीचे रूपणे तुझे तान वळता मोग बोगसाणे तुझी थंय वळता मोग बोगसाणे तुझी तान वळता मोग बोगसाणे. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज 8व्या दिसाचे नव्यान जावन आसा फला 9th डे. प्रत्येक तर आज आनी फला विशेष रितीन मागया आमी त्या सुमेची काकूत आमी अनुभव करया ताची सकत ताची पदवी आमी जणिकळी अनुभव करया. कित्याक म्हळ्यार आज फादर डोनी कार्डोजा परत काल ताणें दिल्लें आनी आजय तोच आज शिकोवन दिवन ह्या आराधन ते मंदरून व्हरतले. त्या खातीर प्रत्येक तरान आज आमचें जिवीत आमी सुमयेच्या हातान समर्पीत करता आसतना ह्या 8व्या दिसाच्या नव्यानान जे कितें गरजो आसा हे घडीभर जेजूच्या हातान आमी समर्पीत करया. आमचें उण्यापण आमचें अस्कत काय जावं फुरो खंयची कामां हाताखाली जावंकूच ना. म्हयन्यान आमी दुकां गळोवन आसात रडोन आसात कश्टान आसात. हो देनपाराच्या वेळार आमी सांगाता मेळोन मागोवन आसाव सांगाता मेळोन त्या सुमयाक उलो मारून आसाव ताची सकत अनुभव करूंक आमी जण एकली जमो जाल्या. एकडे पळय आमच्या मगचे न्हू आयच्या दिसा जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 स्नानीक जुवांव म्हणटा की दुसऱ्या दिसा आपणा सरशीन येतले जेजू पळोवन जुवांवन म्हळें पळया ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ही देवाची शेळी सगळ्या मनशा कुळाची पाप पाता काडच्यात असली जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जेजू सडवणदार एका उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें हजर जाता आसतना आमची दिश्ट बाबार्थाची जावंक जाय. आमच्या काळजांत जेजूच्या वयर विस्वास वाडोवंक जाय. ताका ते स्नानीक जुवांव जेजूक पळोवन म्हणटा की पळया ही देवाची शेळी ही देवाची शेळी. ते परतून म्हणटा पळया आनी ही देवाची शेळी आनी संवसाराची पाप काडटा ती संवसाराची पातां काडच्यात असली देवाची शेळी जेजूच सोमी सडवणदार जावन आसा. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 पळय इकडे रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूच सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उचारशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मानशीत जाल्यार तुका सडवण मेळटली. आज काही स्टक्क जाला आमी स्टक्क जाल्या मुखार वचूंक जायना जायतसो ना म्हण आमचे वाटे बंद जाल्ल्या बरी आसा. फ्रो थोड्या वेळ आमकां कितें गरज आसा आमकां मेळोवंकच मेळना कितल्या समस्याक आमी कश्टान आसा. आज आमी जेजू सडवणदाराचें नांव उसारूंक जाय. ते जिवंत जेजू सडवणदाराक आमी आराधन करता आसतना सत मानूंक जाय सत मानूंक जाय. ते जेजूचेर विस्वास पूर्ण रितीन आमी कांसून दवरूंक जाय. ते परतून पळया रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उचारशीत जाल्यार तुज्या वंटान तूं परगट उचारशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत सत मानशीत जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 ही वळी म्हाका भोव अपूर्वाय लागची. कित्याक म्हणल्यार आमी कितल्या तोंडान टेस्टमनी आयकत आसतना ब्रदर वर्ड्स सांगता आसतना आमी कितल्याय पटी घरा रिपीट केल्ले आसा. एक भयण म्हणटाली म्हाका म्हजे एकलेच धूव ब्रदर वर्सां जाली 32 काजारा सैरीक मेळोंक ना. एक दीस तुवें सांगलें उतार भोव अपूर्वायन हांवें रोमन्स 10:13 रोमन्स 10:9 रोमन्स 10:11 सुमार एक पटी दोन पटी न्ही ब्रदर हांवें सुमार 150-200 टायम म्हणूंक सुरू केलें. हांव न्हिदच्या पयलें सकाळीं उठला ते क्षण म्हणटा आसतना म्हजे दुवेक सैरीक मेळोंक ना जाल्यार हांव भावार्थान इतली घट जाली की हर एका कश्टांत जेजून म्हाका निवारलें. आखरी 3 म्हयन्या उपरांत म्हज्या दुवेक सैरीक मेळ्ळी. ह्या 3 म्हयन्यांनी हांव जेजूच्या मोगार पडली. जेजूच्या मोगार एक जावन रावली. म्हजे भितर जायते उणेपण आसलें
जायती अस्कत काय असली म्हज्या मोगाच्या न्हू बायबलान जायती वर्सां बायबल सगळो भासोन आसा आनी प्रॉमीस बूक जावन आसा. ही भासोणी वाचता आसतना आमकां याना वाचूंक म्हण न्ही, आमकां वाचूंक येता. आमकां कळीत ना म्हण न्ही, आमकां कळीत आसा. बायबल वाचूंक ना म्हण न्ही, आमी बायबल वाचला. कित्याक म्हणल्यार रे ह्या दिसांनी आमी पळयता बायबल वाचता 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 आसतना आमचे भितरलें सगळें उणेपण असलें नेगेटिव्ह कितें आसा तें सगळें पयस वता आनी भावार्थ बरोसो परतून आमकां जेजू तें उपसाता. ताचे तें एक साम रावूंक आमकां आदार बळ सकत मेळटा. ही भयण म्हणल्यार 3 म्हयने उपरांत म्हज्या दुयेक असली सैरीक म्हणली ब्रदर क्विकली म्हणल्यार बरी अपूर्वेन काजार जालें. आज ते अब्रोड आसात, भायल्या गांवांत आसात. देव विस्वासी जावन आसा, तो केदीस सोडून घालचोय ना, सांडचोय ना. त्या खातीर परतून म्हळ्यार रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 पळय अपूर्वेन पवित्र पुस्तकीस म्हणटा ताका सत म्हणटलो कोणच लजेक पडचो ना. ताका सत म्हणटलो कोणच लजेक पडचो ना, कोणच लजेक पडचो ना, कोणच लजेक पडचो ना, लजेक पडचो ना, लजेक पडचो ना. जांफळो रिणाची लज आसा गी, येला म्हाका येता म्हणला गी. जांफळो विंगड जांफळो तुज्या भुरग्यांक काजारा सैरीक म्हणून गी. 10-15-20 वर्सां जाली आणकी आमकां एक भुरग्याची देणे मेळोंक ना गी. पोर एका भयणीन टेस्टमनी दिली बापूरबायन काजार जावन ब्रदर पयले भुरगे जाले आमकां 2 वर्सांनी, आमकां अनेक भुरगे जाय जाले. कितले भुरगे ट्राय केले भुरगे जावं ना. 16 वर्सां मागीर आतां हांव गुरुवार आसा ब्रदर, गुरुवार आसा 16 वर्सां मागीर. त्या खातीर हांव देवाक अर्घा दिता. देवान म्हजे मागणें आयकले. ह्या आराधनांत ह्या मागण्या भितर सगळे वर्ड हांव क्लेम करता आसतना आनीक म्हाका भुरगे देवान दिला. म्हज्या गर्भांत अनेक भुरगे आसा ब्रदर. म्हज्या मोगाच्या न्हू पळया हर एक खंत बेजारी आमकां जाणा जेजू आमचो. त्या पवित्र पुस्तकीत म्हणटा ताका सत मानतालो कोणच लजेक पडचो ना. ताका सत मानतालो कोणच लजेक पडचो ना. आज तुमी लजेक पडची ना. ते 8व्या 9व्यानंत आमची लज पयस करूंक जेजू आमच्या मदें हजर आसा. ह्या 8व्या 9व्यानंत आमची लज नापयस करूंक जेजू आमच्या जिवितान आसा. विंगड लज आमच्या जिवितान आसा. आज मागया त्या काकोदारा जेजू लागी, जेजू म्हजी लज पयस कर, म्हजी अस्कत काय पयस कर. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 पळया पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेच प्रचना उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो, हर एकलो तारण जोडतलो, हर एकलो कोणी जावंदी तो तारण जोडतलो. कोणाचें नांव वयर उबारूंक जाय आमी? सर्वेस्पराचे. कोणाचें? सर्वेस्पराचे. प्रत्येक तरान एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 म्हणटा की एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 पळय आपूर बायन आमकां म्हणटा की तेदवा सोमयेचें नांव उलो मारतल्या हर एकला सडवण लाभतली. कोणाचें नांव? सोमयाचें नांव. कोणाचें नांव? सोमयाचें नांव. सोमयाचें नांव. जायते पटी आमी आमच्याच विशयान व्हडले उलयता. हांवें तितलें केलां, हांवें इतलें केलां, हांवें अशें केलां, हांवें तशें केलां, व्हडलें आमी उलयता. आज सोमयाच्या नांवाची वडवीक उलय आमी. ते सांत पौल म्हणटा की जो कोणी उलोवंक सोदता त्या सोमयाच्या नांवाची वडवीक उलया बरें. तुज्या सोमयाच्या नांवा विशयान ती उलया. तुमच्या विशयान जायते आमी आमच्या विशयान मस्त जायते दिवन आसा आमी. म्हज्या विशयान जायते हांवें दिवंक आसा जांफरो जाल्यार ताच्यान इम्पॉर्टंट कितें म्हणल्यार जेजूच्या विशयान उलोवंक जाय, जेजूक दिवंक जाय, जेजूची वडवीक उलय आमी. त्या खातीर एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 म्हणटा की त्यात सोमयेच्यान उलो मारतना हर एकल्यांक सडवण मेळटली. हर एकल्यांक सडवण मेळटली. कोणाचें नांव? सोमयाचें नांव. कोणाचें नांव? सोमयाचें नांव. आज सोमयाचें नांव उलो मारया. कश्टांतावन, अस्कतावन, उणेपणांतावन, असमाधानांतावन, युरारायतावन, अडकळतावन आमकां सुटका आनी सडवण जेजूच्या नांवान बाचावी. जेजूच्या नांवान जैत. आमच्या कांत आसा जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान वय आमकां जैत मेळटा. वय म्हज्या मगो जेजूच्या नांवान आमकां जैत सुटका बाचावी. त्या खातीर त्या नांवांत एक जावन रावूंक जाय, त्या नांवांत पातयेणी दवरूंक जाय. परतून जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 पळया हांव बरो गवळी बरो गवळी आपलो जीव दिता. आज जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. आज तो गवळी तो जेजू सडवंदार आम्हा सर्वां खातीर
ताणें ताचें रगत वरयलें, त्या क्रुसार ताणें प्राण केलो. मात्र न्ही, आज आमच्या मदें तो सदांच हजर आसा. म्हज्या मोगाचें जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 पळय गडीभर. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18. हांव तुमकां अनाथ बरें सोडून वचना, हांव तुमचेशी परतून येतलो. हांव तुमचेशी परतून येतलो. हांव अनाथ बरें सोडून वचना. तुमी काळजीचे नाका, कळवटचे नाका. हांव तुमच्या सांगाता सदांच हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. ह्या आराधनान ते जेजूक आज आमी आराधन करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवास या, कित्याक तो विस्वासी जावन आसा. आज ताचें नांव उलो मारया. आराधन करता आसतना ताका स्तुती करया. देवाची उतर वाचता वडा तळान उचारया. बायबल आमच्या मुखार दवरया. वडा तळान देवाची उतर वाचता आसतना आमच्या घरांत खंयच्या सुवातेर आमी देवाची उतर वाचता, ती सुवात आशिर्वादीत जाल्ली जावं दी. जेजूक आमी आराधन करून सांगाता म्हणून ह्या वेळा म्हणया. जाणेकडे दिमी घालया आनी आराधन करीत जेजू. तुका देवा बापा जिवीत दिल्या सदेवंता, सर्गा संसारात रास करतेल्या महिमा तुका हिरसणारा. नमान तुका देवा बापा जिवीत दिल्या सदेवंता, सर्गा संसारात रास करतेल्या महिमा तुका हिरसणारा. महिमा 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 महिमा. जेजू आराधन महिमा महिमा. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 9. तेदो एक माणूस जेजून तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणलो. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. आज जेजू तांकां म्हणूंक लागलो, समाधान तुमकां. समाधान दिवं जेजू आमच्या मदें आयला. समाधानाचो दातर आमच्या सांगात आसा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की हांव दिता तें समाधान संवसार तुमकां दिवंक शकना. समाधान जेजू हांव मात्र दिवन येता. ते जेजू आराधन कर म्हणया वेळा. प्रत्येका दिन वाचून म्हणया, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता. मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा संवसारा उजवाड हाडनयल्ल्या अर्गा तुका चडवंदरा म्हणून आमच्या हात उक्ते दवरून जेजू आराधन कर म्हणया वेळार. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ता मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा संवसाराक उजवाड हाडनायल्या अर्गार तुका चडवून दारा. प्रणाम तुका. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता. मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा संवसाराक उजवाड हाडनायल्या अर्गार तुका चडवून दारा. अर्गा दनिया अर्गा सुमिया अर्गा सुमिया अर्गा दनिया अर्गा सुमिया अर्गा दनिया अर्गा सुमिया अर्गा सुमिया. Psalm 116 verse 5. एवकरिस्तान जेजूच्या आमचे दिश्ट कांसोवया. सर्वेस्पर दयाळ आनी नितीवन आमचो देव काकुळदार. काकुळदार जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंत हजर आसा. ताची काकूत अनुभव करूया. दनपराचे आमी हजर जाल्या. ताची काकुतीची नोवेना आमी ह्या दिसांनी खर नासा. कित्याक तो काकुळदार, तो दयाळ, तो मोगाळ, तो विस्वासी. कोणेय सांडल्यार तो आमकां सांडच्या तसलो देव न्हयसो न्हय. तो आमकां राखून व्हरतलो जावन आसा. आमकां सांबाळून व्हरतलो जावन आसा. Psalm chapter 105 verse 4 म्हणटा की सर्वेस्परा सोदा ताची पदवी सोदा सदांकाल ताचे मुखामळ सोदा. ताचे मुखामळ सोदूंक ह्या दनपराच्या वेळार आमी दिमेर सर पडून आसा. मोगाळाची सूत तूं विस्वासी जावन आसाय. तुजे काकोतीक मीत मेर ना सुमया. प्रत्येक तरान सर्वेस्परा सोदा
ताची पदवी सोदा सदांकाळ ताचे मुखामोळ सोदा सदांकाळ ताचे मुखामोळ सोदा सोम्या आज तुझे परसळे मुखामोळचो प्रकाश म्हजे जिवीताचेर फांकय म्हाका नंदन कर वायटाचो निवार आज ते कृपेन म्हाका भर म्हणून त्यास जेजूक आज अर्घ दिवन म्हणे होगळाप तुका पाराक लिता जिवीत दिवच्या बळवंत सता म्हणून पवित्र आत्म्याक आराधन कर म्हण ह्या वेळार होगळाप तुका पाराक लिता जिवीत दिवच्या बळवंत सता मनशाक नवे रूप दिल्या स्तुती तुका कृपेवंता होगळाप तुका पाराक लिता जिवीत दिवच्या बळवंत सता मनशाक नवे रूप दिल्या स्तुती तुका कृपेवंता तुका कृपेवंता महिमा महिमा स्तुती धन्या स्तुती सोम्या स्तुती Psalm chapter 102 verse 17 म्हणटागी निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची तो व्यापार वा करचो ना जाणेकले आमचे हात आमी उक्ते दवरया सांगाता म्हणून म्हणया Psalm 102 verse 17 निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्यांचो तो व्यापार वा करचो ना म्हणया आमी निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची तो व्यापार वा करचो ना निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची तो व्यापार वा करचो ना निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची तो व्यापार वा करचो ना निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची तो व्यापार वा करचो ना निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची व्यापार वा तो करचो ना Psalm 118 verse 6 सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा कसलेच भिरांत म्हाका ना मनीस म्हाका कितें करूं शकता Psalm 118 verse 6 सांगाता म्हणून म्हणटा आसतना माग्या जेजूच्या नदर लावया खंय काय आमी फसल्या कश्टान आसां दुकान आसां अस्कतकान आसां उणेपण आसां अडकळण आसां सगळे समस्या जेजूच्या समर्पित कर म्हणया सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा कसलीच भिरांत म्हाका ना मनीस म्हाका कितें करूं शकता सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा कसलीच भिरांत म्हाका ना मनीस म्हाका कितें करूं शकता सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा कसलीच भिरांत म्हाका ना मनीस म्हाका कितें करूं शकता सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा कसलीच भिरांत म्हाका ना मनीस म्हाका कितें करूं शकता सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा कसलीच भिरांत म्हाका ना मनीस म्हाका कितें करूं शकता Psalm chapter 116 verse 9 जियेतराच्या देशांत हांव सर्वेस्पराच्या मुखार चलतलो जियेतराच्या देशांत सर्वेस्पराच्या मुखार हांव चलतलो आज ताच्या सांगात आसल्या त्या सुम्यात एक संरव्या ताची सकत ताची पदवी ताची कृपा आमी जाणेकले अनुभव हालेलुया म्हणून आज त्या सुम्या दोन्ही हात वयर मारून आमी गायनाद्वारे ताका स्तुती करया ताका वाखाणया ताका दिनवासन म्हणया वेळा हालेलुया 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 glorify your name हालेलुया महिमा तुका हालेलुया हालेलुया तू माझा सर्वता तू माझा इष्ट जावन आसा तू माझे सर्वस्व आसा जेजू तुका आराधना तुका महिमा तुका वाखाणी तुझ्या शिवाय दुसरो देवच ना सुम्या आज तू सगळ्यात माझ्या जिविताच्या मध्ये आयुष्यात असता मेंटल असता लास्ट स्टेज असता मरणाच्या कडेर असता पिडेन वळवळटल्या हर एकल्याच्या सुमेची सगळ्यात वळण देवळा सगळं सगळं सुखापणाच्या तर माग्या हालेलुया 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 शबांत वादिला मगरांतला किरीला भाषा बांत वादिला तुका आराधना तुका महिमा तुका बोधी तुका स्तुती सुम्या तुका महिमा तुका स्तुती तू आमचो आसरो जेजू तुझ्या भगवंतरी अमोली रक्तान आमकां नितळ उपकरिस्ताची किरणां भलायकी आसा च्या पिडेस लायनीर आसात हॉस्पिटलान आसात हँडिकॅप जावन आसात शिरो अस्कसर आसात कुडीच्या कुडीत वळना हात हात पांय काम जाता तांच्या हाडांनी
कळना दोळ्यात दिसना कान आयकनात आज कितली बरी आसता जावन आसत तुझे दैवी सगतांच्या मुळामध्ये तुझ्या रक्ताने तळकर जेजू तुझ्या रक्ताने तळकर जेजू तुझे पातळीवर आसाव योगरे संत जेजू तुझे नदर लावन आसाव सगळ्या आम्ही कोणाशी शिमसो तू बालायकाचो दातोर जावन आसाय तू आमचो गुण करना जावन आसाय म्हज्या धनिया म्हज्या राया आमची दुबळीकाय आमची निराशपण आमची गांवचेणी वायट सवयो अस्कत काय नापयस कर जेजू नापयस कर जेजू काम धंदा फौत कामा मेळो दी जेजू अडकळे पयस कर जेजू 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 तू आमचो आधार जावन आसाय जेजू तुझ्या लागीं धांवून आयले हांव जेजू तुझ्या लागीं धांवून आयले हांव जेजू आमचे मागणे आयक जेजू सगळ्या कश्टांत आमकां निवार जेजू सोम्या ह्या पवित्र सक्रामेंत तुझ्या आजार म्हूण खरेंच आसा जेजू खरेंच आसा जेजू खरेंच आसा जेजू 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 आज तुजेरच तुजी नदर लावन आसा जेजू तुजेरच जेजू ह्या गुन्ह्याच्या रूपांत जीव आसाय धनिया जीव आसाय धनिया तूं म्हजो जीवदाता जावन आसाय जेजू तुवें म्हळ्यार हांव साकोर म्हणून इश्ट म्हणटा म्हणलाय सोम्या इश्ट म्हणलाय धनिया म्हाका तुवें जेजू जेजू तुवें म्हळाय तुजें नांव म्हज्या आतांच्या तांटाचेर हांवें कांतोन दवरला म्हळाय धनिया आज म्हजी एकसुरपण म्हजी गांवचेणी आतां खाली कामां जायनात पयशाच्यो समस्या आसात जेजू तुका निवार जेजू जेजू म्हजो भावार्थ दंडाळना शे तूं म्हज्या सांगात राव जेजू तुजेरच पातयेवण तुजी विस्तास तुजेर वचून जिवंक करपा बोड सगळा पळय जेजू हालेलुया हालेलुया आमच्या हात जेजूच्या नदर लावया आनी म्हणी ह्या वेळार प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा संवसार उजवाड हाडना इतल्या अर्गा तुका सडवंदरा म्हणून आज सांगता म्हणून म्हणी आमी प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा दैवीक शब्दा संवसाराक संसाराक उजवाड हाडनायल्या अर्गा तुका चढवून दरा प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता मनीस जाल्ल्या मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा संसाराक उजवाड हाडनायल्या सडवंदरा अर्गा तुका चढवून दरा अर्गा दुनिया अर्गा सोमिया अर्गा दुनिया अर्गा सोमिया जाणेकले उकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट सोंपया आनी सांगाता म्हणून काकुतीच्या नव्यानंत आमी जाणेकले सांगाता म्हणून उसातना पयले सतमंता सांगाता म्हणी आमी सतमंता देवा सर्वपिता बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्रज्ञाने गर्भेत संभवलो अवकार मुरयेतावन जल्मलो पोंस पिलातो हाताने कसले ताका कुसार जडलो तो मेलो आनी ताका केपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो सर्गार चडलो सर पदवीदार देवबापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुर्ती करून घेतलो सतमंता पवित्रज्ञा कॅथोलिक सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण सस्तांचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. कृपे मुरलेले समितीचे सांगता आसतना ते सदैव आनी सदैव फळ देशी जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमा उपया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपे मुरलेले समितीचे सांगता आसतना ते सदैव
आणि सदैव फॉर तुझे जेसू भगवती मरिया देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुरलेले सुमितीच्या संगत आश्रम ते सुदैव आणि सदैव फॉर तुझे जेसू भगवती मरिया देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. 98 दीस जावन आसा. आज जेजू म्हणटागी आज तुम्ही पुलगत्रीन कस्तोंच्या आत्म्याक म्हजे सरशीन हाडा आनी म्हज्या थळणतल्या काकुळतीन तांकां बुडया. म्हज्या रक्ताची झर तांच्या कश्टांचो उजो पालवून दी. तांचो म्हाका व्हरतो मोग आसा. ते म्हज्या नितीची रुजवां जावन आसात. तांकां ह्या कश्टांतलें सुटोवचें आनी सलवार करचें तुमच्या हातांत आसा. इगजमातेन दिवची सर इंदुलजेसां जोडून तुमी तांचे खातीर भेटया. हात आनी सोंसचे ते कश्ट तुमी जाणा जाल्यार तुमी जाता तितल्यो बऱ्यो करण्यो करून तांणी फारीक करूंक आसलें म्हजे नितीचें रीण फारीक करते आसतल्यात. सांगता म्हणून मागणें म्हणया आमी. एका कुळतरा जेसू तुवें सांगलाय तूं काकुळतांनी दया आशेताय म्हण. तर हांव तुज्या मोगाचे जावन आसल्या पुलगत्रीन तुज्या नितीचे कश्ट भोगतल्या सर आत्म्याक तुज्या काकुळतीन बरयल्या काळजान बुडयता. तुज्या काळजांत भायर सरची ते रगत आनी उदकाची झर तांचो उजो पालवून दी आनी तुजी काकुळ ते पासर दी. आमेन. ससनाच्या बापा तुज्या पुताच्या काळजांत आसरो घेतल्या आनी आतां पुलगतल्या उज्यान कश्टांच्या आत्म्याचेर तुजी काकुळीची देश घाल. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां वरवीं आनी ताच्या पवित्र भोगिल्ल्या कोळसाण्या वरवीं ए बापा तूं ह्या आत्म्याचेर तुजी काकुळ दाखय. तांकां तूं तुज्या मोगाच्या पुताच्या गयांतल्यान पळय. तुज्या बऱ्यापणाक आनी काकुतीक मीत ना म्हूण हे भोव मोगाळा बापा आमी पातयेतांव. आमेन. सांगता म्हणून देवाची काकूस जोडूंक मागणें सांगता म्हणून म्हणया वेळार. दयाळा देवा तूं एकलोच बरो. तुजे काकुळतीन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ हांवें मस्त चुकी केल्यात पूण तूं काकुळतीचो देव. देखून तुज्या काकुळतीचेर हांव बरो आसता. कित्याक तुज्या काकुळतीचेर पातयलो आत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांत हांव आयकलें ना. भुमी आनी अंतराळ ते नेणा. हे काकुळतीच्या देवा तुवें मात्र म्हाका नितीवंत करीत आनी तुज्या काकुळतीवंत काळजांतल्यान हांव येतना तूं म्हाका केदी तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केदे व्हड पातक्याकी त्या काकुळतीवंत काळजान केदीच काकुळती काय केली ना. अंतराळ आनी भुमी सरलेली तुजेर पातयेन आयल्या आत्म्याक व्हड काकुळतीन वेंगचे दूर रावूंचो नाय. तितल्या परणी तुजी काकुळ तिका घड ना तिका शर्त ना. हे मोगाळा जेजू पातक्यान एकसुरे जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर. तूं म्हजी शांती. तूं म्हजी बाचावी. म्हज्या कश्टाच्या कांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हज्या जिणेची वाट उजवाडाची किरण तूंच. एकसुर्या आत्म्याक तूंच सर्वस्व. जेजू म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची आसगात काय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ आसा. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टांत संपन्न नाशी. तूं समकार राखताय बुजयताय आनी गुण करताय. जेजू जावं तुका अर्घा आनी होगला ससनाच्या ससनाक. ह्या वेळार मागया प्रत्येक तरान दैवीक काकुतीच्या तेरसान सोमेची दैवीक काकूत आमी उलो मारया. वेळार प्रत्येक आमच्या कांत भायर करया आनी प्रत्येक तरान मागया. आज फुलगंतींतल्या सर आत्म्या खातीर मागया. आज मागया आमच्या कुटुंबांत कोणी मरण पावला जाल्यार मात्र खंयच्या आत्म्या खातीर कोणी मागतालीच ना तर ह्या सगळ्या आत्म्याक आमी सोमेच्या हातान समर्पीत करया. काकूदारा जेजू तुजी काकू त्या आत्म्याक थंय देवय. काकूदारा जेजू दया दाखय तांचे फुलगंतींतल्या सर आत्म्याक तुजे परसाळीक मुखामळ पळोवचे भाग ह्या आत्म्याक फावोस जावं दी. सोम्या आज तुजी दयाळ दिश्टी आत्म्याचेर लाय. तुजी काकुते द्वारे ते बादशाही जोडूंक साध्य आसा आनी सर्गीचे राज ह्या आत्म्याक फावोस जावंक आज साध्य आसा. आमी जण एकले तुजे काकूत मागता. तुजी कृपा जण एकल्यांची वळोवन दी म्हणून मागया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणा पासून ह्या वेळार सगळ्या फुलगंतींतल्या आत्म्याक सोम्याच्या हातान समर्पीत कर. सोम्याची अगणीत काकूत ह्या आत्म्याचेर वळोवचे तर मागया.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्य आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्ण पसर. दुसरा मिस्टर आम्ही माग्या प्रत्येक थरानं आज वाईट सवय सांपडल्या जण वाईट सांगातपणाक सांपडल्या बाबांनी तर माग्या. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 33 पहिल्या कोरिंथीयराच्या पत्रांत 15 30 आणि 3 वळी. फटवण पडा नाकात, वाईट सांगात वरी बरी साल पाड जाता. आज बरो सांगातपण जेजू स्वामी दर्या आनी तसो जेजू बऱ्या सांगातपणाक आमकां व्हरून पावयता. तशेंच वायट पिंतुरापणाच्या ह्या वायटांक सांपडल्या बाबणे खातीर माग्या. साम चॅप्टर 101 वर्स 3 कसलेंच वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार दवरचो ना. वायट करतल्यांक कांटाळटा ते म्हाका आकर्शीत जायना. ह्या वेळा परत साम 101 वर्स 3 कसलेंच वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार दवरचो ना. आज माग्या वायट सालितावन वायट संवयतावन वायट पिंतुरापणाच्या सक्तेतावन पिंतुरापण संवयतावन आनी प्रत्येक अनिस्काळपणांतावन राग द्वेष मसोर गर्भ पिंतीसपणां मात्र न्ही. आज वायट उलोवणें साम 34:13 तुजी जीभ वायटातावन पयस दवर आनी तुजे वोंट फोट उलयना जावं. दुसऱ्या मिस्त्रा माग्या वायटा पाट करूंक जेजू आमकां करपा लाबोंदी. सगळ्या वायटांत सुटका जोड घेवचे खातीर माग्या. सोम्याची अगणित काकूत आम्हा सर्वांचे देवन चित्र माग्या. पवित्र आत्म्याची दैवीक सकत आमच्या जिवितांत वळोवन चित्र माग्या. आज भाग्यवानपण आमच्या जिवितांत देवन येवचे येवकस सकत सगळ्या वायटाक कांटळून आज बरें आदारूं तसो जेजू आमकां करपा लाबोंदी म्हणून माग्या. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावामारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्य आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्ण पसर. आज कितल्या भिरांतीची स्वप्नां पडून आसा जांफ्रो स्वप्नाचेर पाती येता तुमी स्वप्नां पडले न्हीज जाता हे कितें म्हणून सगळे रात सगळो दीस अकंतान तुमी बुडोवन आसात. सिराक चॅप्टर 34 वर्स 2 म्हणटा की जो स्वप्नाचेर पाती येता तो सावळी धरूंक सोदतल्या आनी वाऱ्या फाटल्यान धांवतल्या मनशा सारको म्हणून. आज त्या खातीर आमी कितें स्वप्नाद्वारे कितले मिसअंडरस्टँडींग दुबाव झगडे ह्या सगळ्या अस्कत जेजू आमकां सुटका लाभ तिसऱ्या मिस्तर माग्या. त्या प्रत्येक त्या माग्या खंतीन कश्ट जाल्या खातीर माग्या. सिराक चॅप्टर 7 वर्ड 11 म्हणटा की खंतीन बुडलेल्या मनशाचो खेबडो करिनाका. मनशाक खालती वा वर्ती करतलो एकलो आसा म्हण उगडास दवर. कोणी इल्ले कश्टान आसा तांकां दुरसा नाका, तांची निंदा करनाकात, तांकां म्हणनाकात, कितें खेबडायो करनाकात. आज देवाची चित्र म्हणटा की वर्तो या खालतो करतलो देवच जावन आसा. त्या खातीर आमी हे उडास दवरून आमी कोणाची निंदा करिनाशे हर एक वेळा जेजूचेर आमचेर पातयणी दवरया
आज मागया तिसऱ्या मिस्तेरांत सुमेची अगणित काकूत आमच्या जिवितान देवान चित्र मागया कितले बावण्यास कष्टान आसात एकामेकाचे नाव पाड करन आसात एकामेका द्वेष आसात एकामेका सकेलगान आसात आज विंगड थंड मनोभेद आमच्या घरांत कुटुंबांत जांफ्रो आमचे कुटुंब खंतीन आसा जॉन 14:27 म्हणटा की खंत करची सण सोडा तुमी जेजू म्हणटा खंत करची सण सोडा ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या उंड्याच्या रुपाला जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया खंत करची सण सोडा आज तोच जेजू आमच्या आदाराक आसा आमकां बोळ दिता घटाय दिता सगळ्या कश्टांतावन तो आमकां निवारता त्या खातीर जेजूचेर पातयणी दवरली आमी ताच्या मोगाचेर विस्वास दवरले आमी खंडीत जावन आमी निरासपणां सांपडची ना त्या खातीर आमचे सगळी गरज जेजूच्या मुखार समर्पित करून ताची वर्ती सकत आमी मागून घेवन म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अतिमोगाच्या पुत्राची आमच्या सुम्यान सर्वोदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून या वेळार आवय खातीर भुरग्यां खातीर मागया सिराक चॅप्टर 3:12 कितल्या भुरग्यांनी आवय भायर गेला कितली भुरगीं आज आवय पळयनात द्वेशून आसात कितले आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक हेट केला आज दुखायला जाफरो तांचे खातीर मागया म्हज्या पुता तुज्या बापायचे उतार प्राय ताचो सांबाळ कर तो वांसा पर्यंत ताका दूख दिनाका ताका दूख दिनाका तुमच्या आवपेले उलयनान तांकां दूख दितात तांकां रडयशितात जाल्यार आज त्या सुम्या लागीं खाकूत मागया आनी तुमच्या आवपेले राजी जाया तुज्या मांवा लागीं माई लागीं ह्या सासूमाई लागीं सासूबाई लागीं आज रागान आसात जाल्यार उलयनासतना आसात जाल्यार आज तांचेले बोगसणे मागया आज तांकां दुखाय नाका तुमी तांच्या दोळ्यांतली दुखां गळेन अशें सत्राय करा आनी सिराक चॅप्टर 30:21 म्हणटा की तूं तुकाच खंतीच्या आदीन करिनाका चिंता करून तुकाच तूं वळवळय नाका सगळो दीस खंत कन तुकाच तूं वळवळय नाका आज तुजी खंत पयस करून जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतांत उंड्याच्या रुपार तुज्या आनी म्हज्या मोदे आयला आमची खंत तो जाणा आमचे दूख तो जाणा आमची अस्कतकाय तो जाणा आमचे उणेपण तो जाणा आमची खंत दूख तो मात्र पयस करूं ताचे लागीं साध्य आसा परतून सिराक चॅप्टर 30:33 म्हणटा की सुसेग घे तुज्या काळजा बुजवण दी तुजी खंत तुजे तावन पयस कर कित्याक खंतीन जायत्यांचो जीव काडला आनी कोणाकच ती उपकाराक पडना कोणाकच उपकाराक पडना आज खंती द्वारी जायत्या लोकांचो जीव काडला आज खंत पयस करूं जेजू लागीं मागया ताची काकूत अनुभव कर म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अतिमोगाच्या पुत्राची
आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून या वेळा माग्या प्रत्येक तरान सगळ्या पिढेस सांग आम्ही सुमेच्छातान समर्पित कर माग्या आज माग्या सुमेच दैवी कागो सगळ्या पिढेस जे वळण चित्र माग्या जाता जाला जणकले आम्ही दिमी घाली त्या सुवातेर माग्या जेजू म्हाका गुण कर साम 32:7 म्हणटा की तूं म्हजो आसरो आकांताच्या वेळार म्हाका राखताय सोडवणाची उल्हास गितांनी म्हाका वेडो घालताय साम 71:3 म्हणटा की म्हज्या आसऱ्याचे खडाप जा म्हाका राखोंक दृढ कोटे जा कित्याक तूं म्हजे खडाप म्हजे कोटे साम 16:8 म्हणटा की सर्वेस्पर हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदेंच हालसो ना जाणेकले साम 16:8 जाणेकले माग्या वेळा म्हणया कित्याक सगळ्या पिडेस सांग एड्स लिव्हराच्यो समस्या किडनीच्यो समस्या किडनी डायलिसीस म्हणला प्रोस्टेट एनलार्ज जाला युरीन इन्फेक्शन आसा मोशनाचे प्रॉब्लम आसा फायल्साचे प्रॉब्लम आसा PCOD प्रॉब्लम्स आसा जांफ्रो ओपन हार्ट सर्जरी करची म्हणल्यार हार्टान ब्लॉक आसा जांफ्रो कितलोय लोक ह्या संवसारात कॅन्सरान वळवळटा वेंगड तुजी कॅन्सर जेजूची गुण जावचे सकत आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळोवन येवं दी ताच्या दैवी सक्तेद्वारे आज आमकां सुटका आनी सडवण मेळोवन दी म्हणून आमी जाणेकली प्रत्येक तरा माग्या साम चॅप्टर 16:8 जाणेकले सांगाता म्हणून म्हणया सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदेंच हालसो ना सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदेंच हालसो ना सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदेंच हालसो ना सर्वेस्पराक सदांच हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदेंच हालसो ना सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसो ना दोनी हात आमचे वयर बारया जाता सगळे आमच्या खंय कुडीर गांठ आसा दोळ्यान दिश्टवणी आसा आमची भुरगीं पिड्यान वळवळटात सगळे पिडा जेजूच्या हातान समर्पण दिवया त्या सुम्या सांत म्हणले कांय सांगाता म्हणून म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टा पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर ह्या वेळा आमच्या मध्ये आसतलो याजक फादर डोनी कार्डोसा आनी आयचे आराधन 8व्या दिसाचे 9 ते आपुरबायन मुंदरून व्हरतले सांजू हांव प्रमाणे आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही म्हजे अधीन दिलेल्या एकल्याक सयत हांवें ओगडायनये बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयचय म्हूण पुताक देखतल्या आनी सतमंतल्या प्रती एकल्याक सस्नीक जिवीत मेळजय हिस्स म्हज्या बापाची खुशी हांवें तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो दैवीक काकुळतेचें नवें आमी करनासांव देवाची काकुळत आमच्या जिवितांत कितल्या गरजेची ह्या विशांत आमी ह्या नोवेना वेळार नियाळ नासांव ह्या नोवेनाच्या 8व्या दिसा
आज आमी पुलगत्र विशांत नियाळता वा पुलगत्रींतल्या आत्म्या विशांत नियाळता. तर आमी कशें पुलगत्र म्हळ्यार समजून घेवयेत. मोगाच्यानो आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी नितळायेक भोव महत्व दिता. आमची सदांची वस्तुरां आमी नितळ करता. आमची घर जाण्ण पुसता. आनी तांदूळ आसोडटाना आमचे तांदूळ तरकारी खावच्यो वस्तू ह्यो सर्व नितळ करून आमी खाता. कारण कितें म्हळ्यार आमच्या कुडी भितर कितेंच अशुद्ध वचनाये. आमच्या भितर सर्व शुद्ध वस्तू आसचे, आमची भलायकी बरी आसचे. ह्या खातीर अशुद्ध पयस करूंक, अनितळाय पयस करूंक आमी सर्व वस्तू नितळ करता. दुसऱ्यान आमच्या आध्यात्मीक जिणेंत आध्यात्मीक जिणेंत आमी सबार शुद्धीकरण करता. आमी कुंभसाराक वेता, हर एक पटी सक्रामेंत घेता. कुंभसारांत वचून आमची पातकांची दूख धरता, आमची पातकां रडता. अशें आमच्या आध्यात्मीक जिणेंत आमी सबार शुद्धीकरण करता. कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय कसलेंच अशुद्ध आसनाये. केदाळ जेजू आमच्या काळजांत येता, त्या दाळा सर्व अशुद्ध पयस दवरून, अनितळाय पयस दवरून जेजूक आमच्या काळजांत स्वागत करच्या खातीर आमी सर्व अशुद्ध पयस करता आनी नितळ रावंक प्रयत्न करता. आनी आमच्या शेजारा सबार जाणां प्रायवंत आसतात, सबार जाणां पिडेस्त आसतात. तांकां हांगा कुंभसाराक वचोंक जायना वा मिसाक वचोंक जायना. ह्या खातीर आमी पाद्र्यापाक तांचे सरशी आपोवनान कुंभसार करयता, अखेरसो सक्रामेंत दिता. हाका सर्व कारण एकच मोगाच्या भावानो भयणीनो, शुद्ध करचें. आमकांच आमी शुद्धीकरण करचें. अनितळाय पयस कर, नितळाय लागीं हाडची. कित्याक म्हळ्यार जेजू सर्व नितळ, जेजू सर्व पवित्र, कसलेंच अशुद्ध ताजे थंय वचोंक जायना. ह्या खातीर आमी नितळाय करता. मोगाच्यानो, आमचे मदले सबार भाव भयणी अवचित मरणाक सांपडटात, ना तयार मरणाक सांपडटात. ह्या कोविडाच्या काळार आमी सबार मरणां, अवचित मरणां, ना तयार मरणाक तयाराय करूं ना. कित्याक म्हळ्यार आमकां अवकाश मेळोंक ना. अशें मरण पावल्ले, पातकांत मरण पावल्ले, पातकाची दूख धरनासतना मरण पावल्ले. हांच्या आत्म्याक कितें जाता मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो? जर तर सर्गाक वचचे तर आमी पवित्र आसचे, कसलेंच अशुद्ध सर्गाक वचना. पूण ही आमची सर भाव भयणी कोण ना तयार मरणाक बली जाल्यांत, तांकांय सर्गाक वचोंक मौन आसलें. हेमकोंडाक कोणें वचचें म्हळ्यार कोणें देवाक नाकार केला, म्हाका देव नाकास म्हणल्यार मात्र हेमकोंडाक वचचें. पूण आमचे मदें आसली सबार भाव भयणी तांकां देव जाय, सर्गाक वचोंक जाय. पूण कारणांतर रितीनी तांकां तांच्या सर्गाक वचोंक तयार करूंक जावना, पातक रडोंक जावना, पातकाची दूख धरूंक जावना. असले आत्मे पुलगत्रेक वेतात. पुलगत्र म्हळ्यार कितें? हांवें तुमकां नितळाया विशयान सांगलें. पुलगत्र आत्मे नितळ करचे तसलो एक जागो. पुलगत्र म्हळ्यार शुद्धीकरण, नितळ करचें तसलें, ताका पुलगत्र म्हणची. थंय आमचे आत्मे, कितें आमचें थंय उणेपण आसा, कितें आमची पातकां आसात, ही सर्व नितळ जावन आमकां सर्गाक वचोंक आमी शकता. त्या खातीर हो एक जागो पुलगत्र. कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलें बरी, सर्गाक कितेंच अशुद्ध वचोंक जायना, कितेंच अनितळ सर्गाक वचोंक जायना. कित्याक सर्गार आसची आंज, बडवे आनी सांत भोगतां. आमची सबार जाणांची पाप्पा मम्मी, आब माय सगळीं सर्गार आसोंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार ती तांची पातकां रडोवन सर्गाक गेल्यात. तशेंच जर तर कोणायकी सर्गाक वचोंक जाय जाल्यार शुद्ध जायचे, नितळ जायचे. आनी पुलगत्र म्हळ्यार शुद्धीकरण. आमचो आत्मो ना तयार मरणाक बली जालो जाल्यार वा पातक रडनासतना आमी थंय गेल्यार आमचो आत्मो थंय शुद्ध जाता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तर आमचो आत्मो कसो शुद्ध जाता? बायबलांत आमी वाचता, भांगार उज्यांत लासतात. केदाळ भांगार उज्यांत लासल्या वेळार बरें शुद्ध भांगार भायर येता, बरें भांगार भायर येता. त्या रिती आमचो आत्मो थोड्या कश्टांक बली जाता पुलगत्रेंत. ह्या कश्ट म्हळ्यार आमकां बेश्टावंक न्ही. भांगार ह्या वरवीं कशें उज्यान भांगार नितळ करतात, तशें जेजूच्या मोगाच्या उज्यान आमचो आत्मो थंय नितळ करता आनी हाचे वरवीं आमी सर्गाक वता. एक पटी हांव आयले वारस रेतीर दिवंक गेल्लो.
रेतेर दिवंक अशें मिसाक वयता आसतना मिसाच्या 1 मिनटा पयलें एकलो तरणाटो आयलो धांवन धांवन आयलो, फादर म्हाका एक मीस दिवंक आसा, म्हजो इश्ट आयले वारस मरण पावलो आनी तो काल म्हज्या सपनांत येवन म्हाका म्हणालो तूं म्हजे खातीर कितेंच परवा करिनाय, म्हजे खातीर कितेंच तूं म्हाका म्हजे खातीर तुका मोग ना म्हणून अशें म्हूण म्हज्या सपनांत तो येवन सांगूंक लागलो. त्या देखून हो भुरगो आयलो आनी म्हणालो म्हज्या इश्टाच्या आत्म्याक म्हाका मीस दिवंक जाय अशें म्हणून येवन ताणें मीस दिलें. अशें सबारपुटी आमकांय सबारांनी सांगचें आमी आयकलां. आमची मेल्लीं आमच्या सपनांत येतात वा आमच्या मेल्लीं कितेंय सांगूंक आशेतात आमकां, हें सत जावंक पुरो, पूण हाका कसलोच प्रूफ आसना, सत जावंक पुरो. आमकां आमच्या मोगाची मनशां आमचे थंय केदाळे उलयतात सर्गाक गेल्लीं. थोडे फावटी सबारांक असलो अनुभव आसा. तर मोगाच्यान अशें जाता जाल्यार तांचे आत्मे पुलगत्रेंत आसात आनी आमी तांच्या खातीर मागोंक जाय. कोण पुलगत्रेंत घेतात एकटी मरण पावतात तांकां तांचे खातीर कितेंच करूंक जायना. जर तर कितें बरें करूंक वायट करूंक आमच्या कुडीन आमकां कूड दिल्या ह्या संवसारांत, एकटी आमी मरण पावता ताज्या उपरांत कितेंच करूंक जायना. तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा. आमी सर्वांक क्रिस्तांव भाव भयणी मोगांत एकवटल्या, आमी एक, आनी ह्या मोगा वरवीं तांकां आमी पुलगत्रीतावन सर्गाक वचोंक आमी तांकां पाठिंबो दिवंक. आनी एकच वाट आसा ताका आमी मागचें, मागणें मात्र. त्या देखून पुलगत्रीत आत्म्या खातीर आमी मागोंक आसा, तांकां मिसां दिवंक आसात. आमी सर्वां ह्या वेळार पुलगत्रीत आसले आत्म्या तुमच्या कुटुंबांतले सबार आत्मे पुलगत्रीत आसूंक पुरो. ना तयार मरणाक बली जाल्ले, अवचित मरणाक बली जाल्ले तांचे पासून सदांच मागा. पुलगत्रीतले आत्म्याक सबारपटी म्हणटात कोणें इगर्ज मातेन केल्लो एक अशेंच कितेंय चिंतून आनी अशेंच केलां पुलगत्र म्हणून ना म्हूण सांगतात. तुमी म्हाका दुसऱ्या माकाबवेच्या पुस्तकांत 12व्या अध्यायांत तुमी वाचल्यार थंय पुलगत्री विशयांत वा मेल्ल्यां खातीर मागच्या विशयांत थंय उल्लेख आसा. थंय झूज आशिल्लें आनी झुजांत सबार सैनीक मरण पावतात. मरण पावोन ते मरणाक तयार नाशिल्ले, पूण देवाची खुशी करूंक तांकां मन आसलें, देवाच्या करारांत ते आशिल्ले, पूण अवचित मरतना तांकां कसलीच तयाराय करूंक जायना. ह्या खातीर म्हाका तांकां सर मनशां जावन पयशे घेवन आनी एक बली भेटयता, तांच्या आत्म्या खातीर मागता आनी बली भेटयता. हो जावन आसा पवित्र पुस्तकांत आसतो एक पुलगत्र म्हळ्यार कितें म्हण आमकां सांगचो, आत्म्या खातीर मागोवंक आमकां पाठिंबो दिवचो एक उल्लेख. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी सबार प्रयत्न करता पवित्र जावंक ह्या संवसारांत आनी आमच्या मोगाच्या पासत आमी मागता. पूण जेजू आमकां अशेंच सोडून घालता गे? बिलकूल ना. जेजू बिलकूल आमकां सोडून घालना. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, म्हज्या बापाची खुशी ही म्हाका अधीन केल्लेल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये. तशें म्हळ्यार जर तर आमकां सर्गाक वचोंक मना जाल्यार सगळ्यांक जेजू सर्गाक आपोवन व्हरतलो. पूण सर्गाक वचोंक शुद्धीकरण आसा, आमी तयार रावंक आसा. त्या देखून आमी पळयता जेजूची काकुळत आमचे वयर सदांच आसता. जेजू काकुळतीचो मोगाचो बाप, ताजी काकुळत आमच्या जिवितांत सदांच आमी नियाळ्या. सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वपार आमी पळयल्या. थंयसर 100 बोकरे आसले आनी 100 बोकऱ्या पैकी एक बोकरो सुकोन वता. आनी सुकोन गेल्ल्या वेळार जेजू कितें करता? त्या बोकऱ्याक सोडटा गे? बिलकूल ना. त्या 99 बोकऱ्यांक सोडता आनी त्या एक बोकऱ्याच्या फाटल्यान जेजू येता. तसलो जावन आसा आमचो मोगाळ काकुळतीचो बाप. आनी ह्या वेळार आमी दैवीक काकुळती विशीं नियाळ करनासा. देखून पुलगत्र म्हणटाना मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, भियेनाकात. भियोवची कसलेच गजाल ना. हांगासर आमचो बाप जावन आसा काकुळतीचो मोगाचो बाप. आमकां सर्वांक सर्गा करची तशें खुशी, पूण आमी थोडे फावटी तयार रावना. तर ह्या नियाळांत आमी कितें शिकयत मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो? हर एक फावटी आजच म्हाका मरण येता, फाल्यांच म्हाका मरण येता, मरण केदाळ येता म्हूण आमी नेणाव. तयार रावा. थोडे फावटी हंकारान पयशाच्या बळान मरण नाच म्हणल्यार बरी सबार व्यक्ती जिवन आसात. म्हाका मरण ना, हांव संवसारांत आसता पर्यंत आसतलो असले एक मनोभावान आमी जियेता आनी एकल्याक अन्याय करता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मरण केदाळ येता आमी जाणाव. त्या देखून पुलगत्री विशयान चिंतना आमकांच आमी तयार करूंक उडास करा. त्या देखून आज
तुमच्यात दितपडत्या जिवितान मरण आसा, आमकां सर्वांकी मरोंक आसा आनी केदाळ मरण येता म्हण ह्या विशयान चिंतून तयार रावा. सदांच कुमसाराक वसा, मिसाक वसा आनी तुमच्या आध्यात्मीक चटवटिक्यान तुमी तयार रावा. दुसऱ्यान आमी कितें करयत? सबार आत्मे पुलगत्रेंत आसात, ते शुद्धीकरण जावन आसात, शुद्ध जावन आसात, नितळ जावन आसात आनी सर्गाक वचोंक राखोन आसात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तांकां थंय मागोंक जायना, ते शुद्ध जावन आसात. तर आमी तांचे पसत कितें करयत? आमी तांचे पसत सदांच मागोंक जाय. त्या खातीर तुमच्या मोगाच्या आत्म्या खातीर, पुलगत्रेंतांतल्या सर्व आत्म्या खातीर मिसां दियात. तांचे पसत सदांच मागात. मिसा वेळार आमी मागता, पयल्यान आमी सर्गार आसल्या सर संत भक्ता लागीं आमकां मागोंक मागता, उपरांत मेल्ल्या भाव भयणी पसत मागता. कित्याक म्हळ्यार जर तर तीं पुलगत्रेंत आसा जाल्यार तांकां देव शुद्ध करून सर्गाक व्हरून दी, असल्या एका मनोभावान आमी मागता. आनी तुमी तुमच्या सर्व भाव भयणी पसत, मोगाच्या पसत, कोण पुरा ना तयार मरणा वरवीं बली जाल्यांत तांचे खातीर सदांच मागा. आनी तिसऱ्यान, सबार पोटी आमच्या कुटुंबांत कोणें हेरांक अन्याय केला जावंक बरो वा वायट केला जावंक बरो, आनी तें वायट समा करूंक जायनासतना, त्या वायटाक कितेंच बरें करूंक जायनासतना ती मरण पावल्यान. जर तर तांचीं भुरगीं आमी, तांणी कितें अन्याय केल्लो आमी जाणा जाल्यार तो अन्याय बरो करा. कोणात हांव एक मनीस पयशे काडून मरण पावलो जाल्यार तुमी तांची भुरगीं जावन त्या मनशाक तांचे पयशे पाटीन दिया. तो आनी एक वाट आमी कशें आमच्या मोगाच्यांक सर्गाक वचोंक पाठिंबो दिवयेत. मोगाचे न्हू, आमचे सगळे धर्म क्रिस्तांव समर्थ मोगा वयर बुन्याद, क्रिस्तांव समर्थाची बुन्याद आसची मोगा वयर. आमी पुलगत्रेंत आत्म्या खातीर कित्याक मागता? कित्याक आमी तांचो मोग करता. तशेंच ती शुद्धीकरण शुद्ध जावन सर्गाक गेल्ल्यांच ती आमचे ते मोगाच्या बांदांत एकवटतात आनी आमचे खातीर ती मागतली. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, त्या खातीर पुलगत्रे विशयांत आमी नियाळना. पुलगत्रे ते आत्म्या पासत मागया, भियेनाकात. भियोवची कसलीच गजाल ना. कित्याक म्हळ्यार आमचो बाप, मोगाचो बाप, काकुळतीचो बाप, ताचें हें जावन आसा, काकुळतीन ओमतता, काकुळतीचो सागर तो. ह्या खातीर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पुलगत्रे ते आत्म्या खातीर मागा आनी तुमी मरणाक सदांच तयार रावंक आमी मनांत दवरया. आनी ह्या वेळार आतां आमी ह्या जेजू आमच्या संगात आसा, जेजू लागीं आतां आमी मागया आनी दिंबेर पडया. जाणेकले म्हज्या मोगाची नेव करचे दिश्ट कांसवन ही लदीन आमी सांगाता म्हणून म्हणया. तुमची जबाब हांव तुजेर बरवसता, हांव तुजेर बरवसता. बापाच्या गोपात हांव उमोळच्या काकुळती, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा, हांव तुजेर बरवसता. देवाच्या काकुळती आटापंक नवजो जाल्ल्या मिस्तेरा, हांव तुजेर बरवसता. देवाच्या काकुळती त्रिएक देवात हांव उमोळतल्या जरी, हांव तुजेर बरवसता. देवाच्या काकुळती मनशाच्या वा देवदूतांच्या समजणे मिकोवच्या, हांव तुजेर देवाच्या बरवसता. काकुळती जाचेत हांव जीव आनी संतोष उमाळच्या, हांव तुजेर बरवसता. देवाच्या काकुळती सर्गप्रास बऱ्या, हांव तुजेर बरवसता. देवाच्या काकुळती खुणा आनी अजापां करतल्या, हांव तुजेर बरवसता. देवाच्या काकुळती आख्ख्या विश्व आटपच्या, हांव तुजेर बरवसता. देवाच्या काकुळती जेजू थंय ह्या संवसारी देवुल्ल्या, हांव तुजेर बरवसता. देवाचे काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या गयांतान वावुरल्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती आमा पत्क्या खातीर जेजूच्या काळजांत उमळून आसच्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती पवित्र एकोरिस्तान गुण बरोवन आसच्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती पविसाबा घडयल्या गटापलेले, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती पविस्तानाच्या संस्कारान दिसच्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती जेजूच्या कुरपेन पवित्रपण लाभोवच्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती जीणभर आमचे सवे आसच्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती मरणा वेळी आमकां पटलून धरतल्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती आमकां अमर जिवीत दितल्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती आमकां हर एका जिणयेच्या घडये वेळा, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती आमकां हेमकोणांतले राखतल्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती धारून पातक्या मोवाळ्यांच्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती आंजांक आनी संता भक्तांक विस्मीत करतल्या, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती देवाच्या आटापंक जायनातल्या घोटा, हांव तुजेर बरवसता. दैवी काकुळती आमच्या किरकोळांतल्या
आमकां उंच काडच्या दैवी काकुळती संतोषाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा दैवी काकुळती आमकां कांयच नातलेल्यांचे अस्तित्वाक हाडटना दाखयल्या दैवी काकुळती देवाच्या सर कामांनी दिसून येवच्या दैवी काकुळती देवाच्या कामाच्या कुरवा दैवी काकुळती जाचे थंय आमी सर बुडोवन आसा दैवी काकुळती खंती बरीत काळजाच्या सवकासाये दैवी काकुळती निराश भक्तच्या आत्म्याच्या एकाच भरवशा दैवी काकुळती बिया मध्ये शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या बुजावणे दैवी काकुळती भाग्यवंत आत्म्याक उल्हासान भरतल्या दैवी काकुळती भरवसोच ना म्हण आशा खंडल्यारी भरवसो उपजायतल्या सांगाता म्हणून मागणे म्हणी या वेळार ये जेजू कुडसातान तुवें तुज्या काळजाचो जरी गजगजेत देवयलोय ह्या काकुळतीच्या भंडारा तुजे काकुळती आख्या मनशा कुळाक उदाहरण मापान दी जेजूच्या काळजातान वळेच्या रक्तान आनी उदकाचेर हांव भरवसा आमेन. जणकले आमी दिमी घालया ह्या जाग्या वेळा आम्हा सर्वां खातीर मागतलो. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तू आमचो सदांच मोग करताय हे आमी विशेष रितीन सबारपुटी जाणा जाता. तुजो मोग करेजमा वेळार आनी ह्या दैवी काकुळतीच्या नियाळा वेळार आमी नियाळन आमी समजून घेतला. मोगाच्या भावनो आनी भयणो ह्या वेळार सर्व आमची कितें काळजाचे अत्रेक आसात, कितें आमची मागणी आसात, जेजू कुपारया. जेजू, तूं आमचो मोगाळ बाप, मागा तुमी घेतल्यात म्हूण तुवें सांगलाय. तर आमचे सर्व काळजाचे अत्रेक, आमची सर्व कितें मागणी आसात, आमी तुका ती समर्पून दिता. तूं आमचो मोगाळ बाप, आमकां कितें बरें हें तूं जाणाय, तें तूं त्या वेळार आमकां पाठय. आनी प्रत्येक तरान आमी मागता सर्व सरल्य आत्म्या पासत आमचे तावन आमचे फुडें सर्गाक ती गेल्यांत वा पुलगत्रींत आसात तांचे पासत आमी मागता. आमच्या मोगाची मनशां पातक रडोवन वा पातकाची दूख धरनासतना जर तर ती मरण पावल्यार तांचे पासत आमी मागता. जेजू, तांकां सस्नचो विशव लाभय. तुज्या करण्याची शिक्षा, तांच्या करण्याची शिक्षा ताका दिनाका, पूण तुज्या काकुळतीन तांकांय सर्गीचो निवास तांकां तूं फावो कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. जण एकले नमस्कार कर. तर जेजूची बेसवां आमी जण एकल्या वेळ जोड घेवया 8व्या 9व्या. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मनीसाल्या दैवीक सप्ताक संसाराक स्वर हाडनायल्या. अर्गां तुका चढून दारा, अर्गां दनिया, अर्गां सोमिया, अर्गां धनिया, अर्गां सोमिया. ಪ್ರೈಸ್ ಲಾರ್ಡ್. म्हज्या मोगाचेनू फाल्यां नव्यान जावन आसा, लास्ट दीस जावन आसा. आयतारा प्रत्येक तरान 2:45 आमी टेस्टमनी घालतले. हांव 3 वरार एक्झॅक्टली शार्प 3 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आनी दैवीक काकुळचो तेर्स फेस्ताचो दीस जावन आसल्या कारणा खातीर मीस आसतले. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचेनू आमच्या फिरगेचे मिसाक वचूंक जाय. आमच्या विकिता म्हणल्यार एकुणीसांतल्या उंड्याचेर पळय जेजू आमच्या काळजा भितर येवंक आशिता. तें सगळें उक्तें जालां, त्या खातीर आमी मिसाक इगर्जे या. मागीर दनपाराचे 9 सांगता तुमकां वेळ आसल्यार मिसान भाग्यवेद ना घरांत कोणी मिसाक वचूंक जावनातली आसा, बेडरिडन आसात, तांणी ह्या मिसान भाग्यवेद. आनी आमी तुमचे निरंतरी मागता सोमारातान विशेष एक मांडावळ 33 डेज एवकरिस्टीक मेरिकल. ह्या दिसांनी तुमी जायते बिजी आसा, काजारां आनी कितें जायते फंक्शन आसात.
वय म्हज्या मोगाचें तातूंतल्यान थोडो वेळ काडा. कित्याक म्हणल्यार खंडीत जावन आमी मग्न जावन तातूंत आसात, खंडीत जावन गरज हर एक कार्य वचूंक जाय. तातूंतल्यान थोडो वेळ आमी काण हे काकुतीच्या मागण्यांत आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें 33 days एवकरिस्ट मेरिकलांत आमी भाग घेया. तातूंत आमच्या जिवितांत एक अजाप जातलें. आमी जेजू थंय एक जावन रावच्यात असली जातली. तशेंच म्हज्या मोगाचें आमी निरंतर मागता तुमच्या खातीर. परत 4 टेस्टिमनीज आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव हिल्डा फुटाडो, इस्रायलांतावन. हांव म्हज्या फ्रेंड मेबुलाची आनी ताच्या भावांची साक्ष दिवंक आशेतां. मेबुलाक सुमार तेंपातावन पोटान दूख आसली. तवळ तें डॉक्टर सर्सीन वचून चॅकअप करतना ताका फायब्रॉइड्साचे प्रॉब्लेम आसा म्हूण सांगलें आनी ताका ऑपरेशन करिचें म्हूण डॉक्टरान सांगलें. तवळ म्हजें फ्रेंड मेबूल हें मागणें सकाळीं दनपार सांजेचें आयकून आसलें. ताणें ह्या ग्रुपांत मेसेज केल्ली. तांणी ताका देवाचें उतर दिवन रिपीट करूंक सांगलें. तें सदांच देवाचें उतर रिपीट करन आसलें. दुसरे फावटी डॉक्टर सर्सीन वचून स्कॅन करतना ताका ऑपरेशनाची गरज ना म्हूण सांगलें. देवाक जावं अर्गां. दुसरे साक्ष मेबुलाच्या दोगां भावांक लॉकडावनाच्या वेळार काम नासतनासलें. तांकां दोगांयकी आतां बरें काम फावो जालां. तिसरी साक्ष मेबुलाच्या फ्रेंडाक आनिताक दोळ्याचे दिश्टीचें प्रॉब्लेम आसलें. ताकाय ह्या मागण्या मुखांत्र बरी दिश्ट फावो जाल्या. देवाक जावं अर्गां, होगळाप आनी महिमा. हालेलुया. थँक्यू जीसस. तशेंच डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपान वावर करच्या सोमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हांव म्हज्या भावाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो भाव 18 वर्सां जावन बायलागांव वचून ट्राय करतालो. कितले ट्राय केल्यारय विजा जायनातली. 2020-21 जुनांत ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याचें लिंक मेल्लें. आमी सदांच हे मागणे आयकून आसल्या आनी ब्रदरान दिल्ले देवाचे उतार रिपीट करन मागून आसल्या. म्हज्या भावाची विजा जाली. फेब्रुवारी 11 तारखेर तो पोलंड वचून पावला. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. दुसरी टेस्टमनी म्हज्या दुयेसो पासपोर्ट करूंक आसलो. ताच्या डॉक्युमेंटांत प्रॉब्लेम आसले. कांय प्रॉब्लेम नासतना पासपोर्ट जाल्यार हांवें टेस्टमनी दिता म्हूण सांगलें. बऱ्या तरेन पासपोर्ट जालो. अर्गां तुका जेजू, अगलाप तुका जेजू. तिसरी टेस्टमनी रीण दिल्ले पाटी मेलोंक मागून आसल्या. आमचे पयशे पाटी मेळ्ळे. ह्या पासोती हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. तशेंच आमचे पासत मागणे केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचो काळजांतावन उपकार बावुरता आनी तांच्या मिसांव कामाचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव मिरा रोडतान उलयतां. फाटल्या दिसांनी म्हज्या घोवाक एक्सिडेंट जावन ताच्या शोल्डर आनी रिस्ट फ्रॅक्चर जाल्लें. ताका ऑपरेशन करच जाय म्हूण सांगलें आनी तें ऑपरेशन मेजर आशिल्लें आनी ताचे ब्लड टेस्ट आनी रिपोर्ट आयिल्ल्या वेळार ताचे प्लेटलेट कावंट लो आसात आनी तशेंच शुगर लेवल हाय आसा म्हणून ताका ताची सर्जरी पोस्टपोन केली. त्या वेळार आमी सर्वेस्परा म्हाका बरो कर, हांव बरो जातलो, म्हणजे तारण कर, म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता म्हणलें वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सर्व आमी मागोन आसलें हांव. आनी आज्या पितरान म्हणल्या बरें सेम ब्लड सॅम्पल रीचेक करतना ताचे प्लेटलेट कावंट नॉर्मल आसलें आनी तशेंच शुगर लेवलय कंट्रोलार आयिल्लें. ताचें आतां ऑपरेशन जावन तो डिस्चार्ज जावन आतां बरो आसा. ताका देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे दुसरी टेस्टमनी आसा. म्हज्या पुताक शिकोवन जाल्ल्या उपरांत काम नातलें. आमी सगळीं मातसो टेन्शनार आसलें हांव आनी आमी मागोन आसलें हांव आनी आतां ताका एक मस्कतान बरें काम देवान फावो केलां. त्या देखून हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव सर बरें मागता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. हांव थॉमस कातारतां. म्हाका देवा बापान केल्ल्या उपकारा खातीर हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. पयलें जावन आसा 12 वर्सां जावन म्हज्या पांयांची दूख आशिल्ली. हांवें ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करनासलो. आतां म्हज्या पांयाची दूख मस्त उणें जाल्या. तशेंच दुसरी साक्ष जावन आसा. हांवें म्हज्या विजा चेंज करूंक एप्लिकेशन घाल्लें. सुमार 6 म्हयने जाल्यारय कांयच रिप्लाय ना. हांवें ब्रदराक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करनासलो.
एका हप्त्या भितर म्हाका मॅसेज आयली तुजें एप्लिकेशन एप्रूव जालां म्हणून. आनी विजाचें काम पुरो बऱ्या तरान जाल्ले खातीर हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करून दी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड.